हे फाटले दीस सगळें खबर आसा की व्हायरस हे सारकें उज्या पासून सगळ्यांक जायत आसा. आमी सगळ्यांक पॅनीक जाल्लेले आसा. हांव एक मॅसेज धाडूंक सोदता सगळ्यांक की आमी पॅनीक जावपाचें ना. सगळ्यो वाडलेल्यो मॅसेजी येत आसा की हांगा पांच केसी गावल्यो, थंय सात केसी गावल्यो, थंय आठ केसी गावल्यो. पूण हांव सांगूंक सोदता, म्हाज्या वॉर्डान ज्यो पांच केसी गावलेल्यो, भितरल्यो तीन केसी नेगेटीव जाल्यो. ह्यो म्हणजे हेचो उद्देश असो की मॅसेज हो सांगूंक सोदता की हांगा ह्यो व्हायरस मायनस जाता, नेगेटीव जाता. हांव लोकांक एक रिक्वेस्ट करता, हांगा पॅनीक जावं नाका. आमी स्वता लॉकडावन हेचें सोल्युशन न्हू. आमी स्वताहून सगळे जाण मेळोन ह्या व्हायरसाक फायट करपाक जाय. आमी सिंपल थींग, जशें मास्क यूज कर, जावं सॅनिटायझर यूज कर किंवा गरम पाणी यूज कर. आमी हेच समज पथ्य पावळे जाल्यार व्हायरस आमकां केन्ना लागून वयतले, आमकां कांय फरक सुद्दां पडचो ना. आनी जशें मलेरिया, डेंगू, ह्याच प्रमाणे हे एक व्हायरस. सो आमी ते घेवन वचपाक जाय. आनी आमचे आमकां गोवोरमेंटान फूल फेसिलिटीज दिल्लेले आसा आनी न्यू एक टॅबलेट्स केल्ले. आमची इम्यून सिस्टम वाडोवपाक जाय आनी फक्त आमी कॅर घेवपाक जाय. ते सिनियर मोस्ट आनी कोण भुरगीं आसा पळय, तेंकां अबाव 60 आहा तेंचे आनी कोण बिलो 5 आहा तेंचे आमी कॅर घेवपाक जाय. हांव सांगूंक सोदता, ह्या व्हायरसाक आमी भिवपाक जायना. आमी सगळ्यांनी एक जावपाक जाय आनी तेंचे फायट करपाक जाय. एक एक रॉंग मेसेज वयता. आमी वास्कोकार म्हणून आमी एक गोंयकारूच, आमी एक इंडियनूच, आमी एक मनुष्यच. हे व्हायरस कितें आमी स्वता घेवन येवंक ना. हांव रिक्वेस्ट करता, जे बाकीचे दुसरे आमचे म्हणजे सिटींतले लोक आमी वास्कोकारांक तुच्छ नदरेन पळयता, दुसरे नदरेन पळयता, वास्कोकार म्हटल्यार अशें करून पळयता. तशें करूं नाकात. हे व्हायरस, हांव सांगूंक सोदता, हे 2 म्हयन्या भितर आख्ख्या वास्कोभर, आख्खे वास्को न्हू, आख्खे गोंयाभर जातलें. पूण ताका भिवप नासता. हे व्हायरस कंटेजियस व्हायरस, पूण ते येतले, लागतले, वयतले. म्हाका सुद्दां केन्ना लागतले आनी वयतले. आमी सुद्दां भिवन टेस्ट केलेली आसा, पूण भिवपाची कांय गरज ना. हे व्हायरस, हांव एकूच रिक्वेस्ट, म्हणजे सगळे आमी भाव भयणां. आमी एकामेकाक वायट नदरेन पळोवप नासता. केन्ना तुका, केन्ना म्हाका येवं शकता, पूण ते व्हायरस येतले आनी वयतले. तेका आमी घेवन बसचे ना. जशी थंडी जाता, मलेरिया जाता, तेच टायप हे एक व्हायरस घेतले आनी वचपाचें. फक्त रिक्वेस्ट करता की लोकांनी दुसरे नदरेन पळोवपाक जायना वास्कोकारांक.